नमस्कार. आज पेडणे मानाचो एक ग्रामीण भागातलो भुरगो रघुराज गांवस हाणें इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी ह्या नॅशनल लेवलच्या एग्जामीक ताणें पूर्ण भारतांत 83 नंबर मेळिल्लो आसा आनी गोंयांत तो पयलो फर्स्ट रँक आयिल्लो आसा. ताजें आमी अभिनंदन करपा खातीर आमी सगळे जाण जमले आसात. म्हाका ताजो गर्व आसा की एक ग्रामीण भागांत रावन सुद्दां अशा प्रकारच्यो नॅशनल लेवलच्यो ज्यो एग्जाम्स आसात त्यो क्रॅक करप ही खरेंच म्हळ्यार ताजी कौतुकास्पद गजाल आसा. हांवें म्हायती मेळिल्ल्या हिशोबान की आज कितलेशेच भुरगे म्हणजे ह्या कंप्युटर एग्जामी खातीर आपलें प्रिपरेशन करता, पण ताणें ऑनलायन प्रिपरेशन करून जें आसा न्ही की एज म्हळ्यार अचिवमेंट मेळिल्लो आसा. खरें म्हणजे ताजें कौतुक करपा सारकें. हांव एक शिक्षक आनी त्यामुळे हांव जरी सभापती आसलो पण शिक्षक क्षेत्रामध्ये भरपूर आनास्त आसा. म्हणजे बलराम इन्स्टिट्यूट चलयता आणि त्यामुळे ह्या सगळ्या गजाली खातीर हांवूय स्वताक आसा की कालच आमी ठरयला एक संकल्प घेतलो आसा. म्हज्या तालुक्यांतल्यान आमी दर वर्साक इन फ्युचर 50 डॉक्टर्स करप आणि किमान आमच्या तालुक्यांतल्यान 100 जे आसा न्ही वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले इंजिनियर्स जे आसा न्ही ते आमी दिवप अशा तरेची कॉम्प्युटर एग्जाम आमी सुरवात केल्ली आसा. आणि त्यामुळे खरेंच ह्या भुरग्याचें कौतुक करता. एक आमचे समोर किंवा आत्ताच्या तरुणा समोर एक आदर्श असो भुरगो आसा की ताणें खरेंच अशा तरेचे म्हणजे मुळात तो ब्रिलियंट आसा आणि त्यामुळे ताका शक्य जालें. आणि त्या अर्थांत ताजे आवय बापूय आसा ताणें ताका भरपूर सहकार्य केल्ले आसतले आणि ल्हानपणा पासूनच ताजे बरे संस्कार जाल्ले आसतले. अशाच प्रकारचे भुरगे अचिवमेंट करूं शकता. आणि त्यामुळे हांव मागतां की फुडल्या काळामध्ये ताणें आपलें करियर म्हणजे इंजिनियरींग सायडीक करता आसतनाच की पूर्णपणे मन लावन करचें आणि भारताकच न्ही जगभरात वचून ताणें आपलें फुडलें PhD म्हणत बाकी सगळे आसा न्ही मास्टर्स म्हणून ताणें करचें आणि ताका हांव म्हजे वतीन शुभेच्छा दितां. आणि सगळे जाण आमी बरोबर आसात की त्यामुळे परत एकदां ताजे आवय बापूय आनी ताजेंय हांव कौतुक करतां. थँक्यू सर.